शिवसेनेच्या सदस्यांचो बेकायदेशीर सँड मायनिंगा विरोधात आवाज ह्या संबंधान सक्तीची कारवाई जावची पण मेमोरेंडम तांणी मायन्स डिपार्टमेंटाक सुपूर्द केला। बेकायदेशीर सँड मायनिंग आणि ट्रान्सपोर्टेशन प्रकार आसा तांचेर कारवाई जावची। त्याच प्रमाण ल्हान वेवसायिक आसा जांचे पोट भरपाक लागून कायदेशीर ते काम करतात ते वेवसाय सुरू करपा जाय अशी मागणी शिवसेनेचे सदस्य करतात। आमी सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की 2012 मायनिंग बंद जालें आणि जाका आमी मेजर मिनरल मायनिंग म्हणटा ते बंद जालें आणि ते बंद जाल्या उपरांत थोड्या तेंपान मागीर जे मायनर मिनरल्स आशिल्ले जशे रेव, खडी, मागीर चिरे, स्पेशली खडी न्ही, खडी कित्याक खडीचे क्रशर्स आसता म्हणून चिरे आणि रेव हे दोन्ही बंद जाले आणि तेन्नाच्यान हांवें सुद्दां कित्येक वेळा आवाज उठयल्लो आसा की ते चालू करा, कशें तरी करून ते मायनर मिनरल्स आसा ते सुरू करा, कारण ताजो फटको जो आसा तो डायरेक्ट गोंयकारांक पडटा। आमी जर पळयत जाल्यार बांदकाम क्षेत्र जे क्वॉरी जांची आसता तांकां, रेव जे काडटा आणि जे ट्रान्सपोर्ट ओनर आसा जशे ट्रकांचे ओनर आसा हांकां सगळ्यांक एक व्हडलो फटको, तांच्या कुटुंबाक व्हडलो फटको बसला। तांणी लोनां काडिल्लीं आसा, तांणी खंयच्यान आपले थोड्यांनी भांगर सुद्दां मॉर्गेज दवरिल्ले आसा आणि तांकां फटको पडत आसा। आणि ह्या गजालीक आतां कित्येक वर्सां जालीं। मागीर 2019 एका क्वॉरीन एक भुरगो बाबडो थंय बुडलो आणि ताज्या उपरांत आनी एकलो पण कोर्टान गेलो आणि मायनिंग डिपार्टमेंटान स्ट्रीक एक्शन घेतली आणि चडश्यो चिरे खाणी बी आसा त्यो बंद करूंक लायल्यो, ज्यो अश्योच अनयूज पडून आशिल्ल्यो। सो ताज्या उपरांत सरकारान कांय ठोस पावलांच उखलूंक ना आणि सगळ्यांक अशें वाऱ्यार सोडिल्ल्या भशेन सोडिल्ले आशिल्ले। आणि आमी परत एकदां आतां मागता, कारण आतां कितें जाल्लें आसा की इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन स्टार्ट जाल्लें आसा। आमी बातम्यो सुद्दां मदीं पळयल्या की थोडे पत्रादेवी इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन खूब जाणांनी आडायल्लें, पुणून आमकां म्हायती मेळ्ळा की अजून मेरेन थंय इलिगल सर्रास चालू आसा आणि मायनिंग डिपार्टमेंट इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन थांबोवच्या बदल्याक लीगल आसा ते पावलांच उखलिना। म्हणून हांव सांगूंक आयिल्लो की तुमी बेगींतल्या बेगीन जी लीगल हे आसा, म्हणजे आमी ताका मायनर मायनिंग म्हणटा, कारण आज मेजर मायनिंगान सुद्दां डम्प्स आसा ते उखलूंक चालू केल्ले आसा। खूब कडेन ऑप्शनां जाल्लीं आसा, खूब कडेन ट्रान्सपोर्टेशन तांचे चालू जाल्लें आसा। जर मेजर मायनिंगान तुमी जर पावल घालूंक शकता जाल्यार मायनर मायनिंग कित्याक चालू करिना? ते लीगल करा कितें आसा ते। आणि जे भायल्यो सुद्दां गाडयो येता, कित्याक हांगा हांवें पळयलां की गोंयचे फक्त रजिस्ट्रेशन आसा पूण ओनर खूब जाण भायले आसा तातूंत। सो हांव कितें म्हणटा, ह्यो ज्यो गाडयो येता महाराष्ट्रांतल्यान धाडटा तांकां पयलीं म्हणजे एक तर तुमी तांचे कडल्यान व्हेरीफाय करा ते गोंयकार काय ना ते तपासा आणि ताज्या उपरांत तांकां पासीस दिया हांगच्यान। तुमी इलिगल कोणाची पोटां भरपाक चालू दवरला? कारण आमकां दाट संशय आसा की ही सगळी मिली भगत आसा। इलिगल थंयच्यान इतले ट्रक येता जाल्यार थंय बॉर्डरेर आमचे एक्सायज आसा, थंय पुलीस आसता, थंय मायनिंग डिपार्टमेंटाचे लोक आसता, तरी आसतना इलिगल कशें सुरू आसा काय म्हणून हे ताबडतोब बंद जावंक जाय आणि लीगल जे कितें आसा ते चालू जावंक जाय। तुमी समज हांगा समज तुमी सक्षम ना मायनिंग चालू करपाक जाल्यार जे महाराष्ट्रांतले येता तांकां तुमी लीगल जे ट्रक आसा तांकां परमिटां दिवंक जाय आणि लीगल मायनिंग चालू जावंक जाय। कारण तुमी कितें करता, एका सायडीन म्हणटा ना इलिगलिटी आमी सहन करचे ना आणि दुसऱ्या सायडीन सगळ्यांक ट्रान्सपोर्टेशन चालू दवरता। हो प्रकार बंद जावंक जाय ताबडतोब आणि सरकारान हे जे बारीक लोक आसा, जे बारीक वेवसायीक आसा, हे कितें व्हडले मायन ओनर मिनेर न्ही हे, कित्याक मिनेर जे आशिल्ले आणि जे व्हडल्या वेवसायान मायनिंगचे आशिल्ले ते आज सगळे आमदार, खासदार आणि मंत्री जावन बशिल्ले आसा। म्हणून हे जे बारीक लोक आसा जे जाचे पोट ताजेर चलता, जाचे फॅमिलीचे पोट ताजेर चलतात आणि कितें करपाचें जो प्रश्न पडिल्लो आसा। कित्याक थोडे जाण आसा ते आपले तांकां वेटेज आसता, कोण मंत्र्यांचे मनीस आसता, कोण खंयच्या पार्टीचे मनीस आसता, कोण MLA चे मनीस आसता, ते धमकावन बिमकावन कितें सेटिंगां करून आपले ट्रक चालू दवरल्या तांणी। पूण जांचे कोणाचे कोणूच ना हांगा, जांचे कडेन पावर ना, तांणी कितें करपाचें? तांणी उपाशी मरपाचें? हांव सरकाराक सांगूंक सोदता, स्पेशली आमचो मुखेलमंत्री, कित्याक मायन डिपार्टमेंट ताजे कडेन आशिल्ल्यान ताका सांगचें पडटा की डॉक्टर प्रमोद सावंतान हातून ताका खबरूच आसा, पूण ताणें मातशें संवेदनशील जावचें आणि हे जे कोण सामान्य लोक आसा जे ट्रान्सपोर्ट वेवसाय करता किंवा कोणाची क्वॉरी बंद पडिल्ली आसा ते आतां कितलो तेंप रावतले? आतां जवळ जवळ 11-12 वर्सां जातलीं। तांणी कशें घर चलोवपाचें हो तांकां प्रश्न पडिल्लो आसा। सो हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की बेगीन पावलां उखलची। ते तुमी तोंडान उखलता उलयतात, पूण हांवें पळयलां की इंग्लिशीन म्हण आसा
की इंग्लिशीन आमी कितें म्हणटा की एक्शन इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन वॉयस, एक्शन इज लावडर दॅन वॉयस. सो हांगा कितें आसा, वॉयस हॅज बिकम लावडर बट देर इज नो एक्शन. आमकां कारवाई करतना किंवा एक्शन घेतना दिसूंक दिसना. म्हणून पयलीं तर मायनींग, कित्याक हाची मूळ जर पळयत जाल्यार इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन आसा. म्हणून मायनींग डिपार्टमेंटान पयलीं कडक कारवाई ह्या 8 दीस ड्रायव्ह करची आनी ती जी इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन जाता तें पयलीं बंद करचें. ते इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन बंद केलें जाल्यारूच जे इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन करता तांकां खंय तरी चिमटो बसतलो आनी ते मागीर आवाज वाडयतले. नाल्यार आज कितें जालां, जे बलाढ्य आसा ते आवाज उठयना कारण तांची पोटां भरता, तांचो ट्रान्सपोर्टेशन चालू आसा. आनी जे सामान्य वेवसायीक आसा तांकां फटको बसला, तांकां पोटाक चिमटो खंय तरी येता. म्हणून हांव मायनींग डिपार्टमेंटा कडेन मागता की ह्या 8 दिसान तांचेर कारवाई करची, ना जाल्यार हांव मोर्चा घेवन हांगा येवपाचो आसा. पण हे रेड मारीत इल्लीगल चिऱ्याची घाणी आतां चिऱ्याच्यो सगळ्यो बंद आसा. चिरे जे येता ते महाराष्ट्रांतल्यान येता, मागीर ते गोंयान कशे येता? तुमी परमिशनां दिला नाल्यार परमीट दिया. हांव तेच म्हणटा, हांव म्हणिना की बंद जावचे. हांव तांकां कितें सांगता, तुमी कितें करा, ताज्या पेक्षा लिगल परमिटां करा. जे कोण ट्रक वेवसायीक आसा तांकां हांगा आपया. तांकां तुमी कोण कोण आसा तांचो जाल्यार इंटरव्यू घेया हांगा आनी तांचे कितें पळया, रेशन कार्ड आसा, आधार कार्ड आसा किंवा तांचे ते वोटींग कार्ड आसा. कित्याक आतां सगळ्या कामाक वोटींगूच लागता न्ही, वोटींग हॅज बिकम मोर इम्पॉर्टंट. सो हांव कितें म्हणटा की वोटींग कार्ड पळया आनी कॉन्स्टिट्युशनान जें म्हणलां ताज्या प्रमाणे तांकां दिया तांचो रायट. तुमी ते कित्याक करिना? जे कोण येता तांकां लायसन्सा दिया, तांकां ते कितें परमीट दिया मरे डायरेक्ट फ्रॉम महाराष्ट्रा टू गोवा. ते कांयच करिनात पूण इलिगेलिटी चालू दवरता. मागीर हे कितें म्हणपाचें? हे गोंयान सगळे कडेन वता थंय इलिगेलिटी आसा. खंय ते तूं बीच सायडीन वच इलिगेलिटी, आनी खंय दोंगरांचेर वच थंय इलिगेलिटी. आतां हे ट्रक वेवसायीक आसा थंय इलिगेलिटी. म्हणजे लिगल कांयच गोंयान करप ना, सगळ्यांनी इलिगलूच करप. अशें कितें आसा जाल्यार डॉक्टर सावंतान सांगचें की तुमी इलिगलूच करा म्हणून. आमी मागीर ऑथोरायज करता, नवे तांचे हाडला ताणें ते कायदे ऑथोरायज करता म्हणून. मागीर करा, तशें करा. तुमी कित्याक हांकां तांकां त्रास दिता? तांची कुटुंबां ना? म्हाका सांग पळय, रेटी जे वाडल्या पळय ते इलिगलिटी खातीर वाडल्या म्हणटा. एक्झॅक्टली, हो एक बरो पॉयंट आसा. कित्याक तो हे जातालो, कितें जाता, इलिगल बिझनस कसो चलता सदांच, हे सारकें विचारलें तुवें. कित्याक रेटी ज्यो आज वाडल्या पळय, आज कन्स्ट्रक्शनाची गोंयान अवाढव्य रेटी वाडल्या. कारण कित्याक वाडटा? हे जे इलिगलिटी आसा तातूंत जाता अशें की तांकां महाराष्ट्रा टू गोवा अशें हे डिस्टन्स येवपा खातीर मदीं खूब जाणांक कितें दिवचें पडटा न्ही ऑन द टेबल. बेश्टे काय ते बॉर्डरीर सुटना आसतले. सो ती रेटी मागीर कोणाच्या माथ्यार पडटा? आमच्या माथ्यार पडटा, जे एंड कस्टमर आसता. कारण एक चिरो जो 18 रुपयान मेळटा तो आज 32-35 रुपया जाला. थोडे तर आसा ते 40-40 रुपयान विकता. मागीर गोंयकारांनी घरां कशीं बांदपाची? मागीर धाकटी घरां बांदची पडटा. जागो केदो व्हडलो आसता तुजो? वडिलोपांचे थोड्यांचे जागे आसता व्हडले व्हडले, तांकां बांदप शक्य जायना. हे हाज्याच खातीर जायना की आज सगळे इवन जे मायग्रंट्स लेबर आसा तांचे हांवें पळयलें की ते लेबर आसा तेय अवाढव्य रेटी वाडयत आसता. तांचेरूय सरकारान नियंत्रण दवरूंक जाय. कित्याक ते ज्या जमनीर उबी आसता ती जमीन आमची. सो ते हांगा कितें ते आपल्या कामा निमित्त येता, आमचें ताजेर कांय म्हणणें ना. पूण जेन्ना ते कामाक येता ती जमीन जे उबे रावन ते रोकडा कामगार वता ती जमीन आमची गोंयची जमीन ती. म्हणून थंय तांचेर रेस्ट्रिक्शन हाडूंक जाय. थंय तातूंतल्यान तांणी इवन थोडो टॅक्स कलेक्ट करून गव्हर्मेंटाक मेळटा. पूण हें आतां म्हाका सांगचें पडटा, गव्हर्मेंटान तकली चलोवंक जाय आनी जे थंय रावतात तांचेर एक बॅरिंग घालूंक जाय. ते जाय तशी रेटी वाडयता. मातसो मे आयली की तांची 1200 रेटी पावता लेबरांच्यो, ज्यो 700-800 आसूंक जाय. आनी जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसता आनी कामां घेतिल्लीं आसता तांणी कितें करपाचें मागीर? जेन्ना तांची एक अमुकूच म्हणून रेट ताणें दिल्ली आसता न्ही काम घेतना कॉन्ट्रॅक्टर, फाल्यां हे मदींच रेट करता 1200 रुपया. ताणें कितें करपाचें? अशे जे प्रकार आसा ते ताबडतोब बंद जावंक जाय. मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालूंक जाय आनी मायनींग डिपार्टमेंटाक पयलीं ही गजाल करपाक सांगूंक जाय. जायना जाल्यार आमी मागीर सांगलें कितें तें, आमी पयलीं मोर्चा घेवन येवपाचें आसा 8 दिसांनी करना जाल्यार. नाल्यार आमी थंयच वचून हाडयतल्यान दाखयतले कितले येता तेंची. थँक्यू. जितेश भाई, एज अ शिवसेना न्ही, म्हाका सांगा, शिवसेना एक्टिव्ह आता गोवा इन गोवा? पळय कितें आसता आतां, पळय खुबश्यो पार्ट्यो आसा पळय, तांचे तुमी पळयत जाल्यार ते 2 वर्सांच आसता. कळ्ळें? बाकीचे 3 वर्सां नासता. आमी फाटल्या तेंपार 5 वर्सां काम केल्ली एकूच पार्टी आशिल्ली ती शिवसेना तेन्ना. पूण ह्या फावट आमचें कितें जालें, हांव तर वेगवेगळ्या विशयाचेर आवाज उठयत आसता, पुणून ह्या खेपे कितें जालें, आमकां जोर सुद्दां येत मरे जाल्यार आमी कितें करता, मातशें काम करपाक आळस जाता. सो बीजेपीन आमचेर डायरेक्ट एक्सिडेंट केल्लो मरपा खातीर शिवसेनेचेर.
पुणून तातूंतल्यान सुद्दां शिवसेना बळकट आशिल्ल्या कारणान आमी वाचले. सो आमकां मातशें तें थको आशिल्लो, आतां आमी परत चार्ज जाले.